30-40 वर्सां जालीं हें गार्डन आमी अशेंच पळयलां, पूण खंय तरी ताचो आयज तोडको जालो. आमदाराचें खरेंच देव बरें करूं म्हणटा, हो आमचो ड्रीम प्रोजेक्ट आसतलो, आमदाराचो आसतलो आनी हांगाच्या लोकल कावन्सिलर दीपक नायकाचो आसतलो. तुमी पळयलां आसतलें कशें आसलेलें. इवन आमचे जे जयंत जाधव आमचे जे गणपती हांगा कला हें करता ते पुजता सार्वजनीक गणपती, तांकांय खूब प्रॉब्लम जातालो. ती स्टेज आमी लास्ट टायम कट करून दिले, तांकां त्रास जायपा जायना म्हणून. कित्याक आतां माटो घालपाक लाखांनी पयशे पडटा म्हणून खंय तरी तांकांय बरें दिसतालें बाबा हे बेगीनचे बेगीन गार्डन जावं म्हणून. ह्या लोकांनी खूब त्रास काडलेलो आनी खरी बरी गोश्ट देवाच्या कृपेन आमदाराक आनी हेकाय आमच्या लोकल कावन्सिलराकूय हांव अभिनंदन करता आनी हो बेगीनचे बेगीन प्रोजेक्ट जावचो. आयज जो प्रोजेक्ट आमी गार्डनाचो केलेलो ब्युटिफाय करपाचो GSIDCसून आमी ऑलरेडी फायनलायज केलेलो आसा, ड्रॉइंग्स केलेली आसा. लास्ट मिटिंगेन आमच्या चेअरपर्सनान प्लेस करून तो आमी PDAक एप्रुवलाक धाडलो. PDA सुद्दां प्लान पास जावन तो आतां आमी तशें इन्स्पेक्शनाक येयलेले आसा. जॉयंट इन्स्पेक्शन विथ PDA म्युनिसिपालिटी आनी GSIDC आनी विथ आनी MLA येयलेले आसा. हो प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट फायनलायज जाल्लेलो आसा. आतां सगळे प्लान्स फायनल जाले, आतां फक्त ते टेंडरींग प्रोसिजर उरलेलो आसा. हो प्रोजेक्ट इतलो बरो आसतलो की जी फुडली जी फ्रंटेज जी आहा पळय, जे शॉपां आहा पळय तांकां पक्का शॉपां मेळटलीं. शॉपां बिसायड दॅट तेच्या फाटल्यान एक ओपन स्टेज टायप आसतली, ज्या जाग्याचेर हांगा तूं गार्डनान सार्वजनीक गणपती पुजता जेन्ना विनायक कला आसा तांकां लागून एक गणपतीक लागून एक धाकटीशी स्टेज आसतली. तेच्या भायर हांगा ओपन जीम आसतलें. तेच्या उपरांत भायर हांगा गार्डनान फूल एक वॉकिंग ट्रॅक आसतलो. थंय थोडे भुरग्यांक प्लेईंग झुला बिला ते टायप आसतले. तेच्या भायर एक फुटसाल म्हणून हांव एक मल्टीपर्पज स्मॉल ग्रावंड, ज्या ग्रावंडाचेर धाकटी भुरगीं आयदर स्पोर्ट्स कशी धाकटी भुरगीं क्रिकेट किंवा फुटबॉल खेळटलो आसतलो. तेच्या भायर हे जे देवूळ आनी आमचे दोनूय देवूळ दोनूय कंबायन करपाक लागून एक ह्या देवळाच्या परिसरांत सगळे बॅरिकेड्स आसतले आनी ह्या देवूळ मातशें ब्युटिफाय जातलें. ज्या कारणान म्हाका दिसता ह्या गार्डनाची शोभा आनी ह्या बायणा वाठारांत सगळें एकदम उठून दिसतलें. नाजाल्यार हांगा मुवमेंटूच जायनाशिल्लें आनी लोक हांगा येवन कोण बियरी पिवप, कोण आनी बियर पिवप आनी खुबश्यो वायट गोश्टी जाताल्यो. आमकां पयलीं दिसतालें की बेगीन हांगा कितें तरी जालें. आमी हेतूंत हो प्रपोजल घाल्लो आनी प्रपोजल आज तो सगळो पास जावन टेंडरूय जाल्लो. एका कामा खातीर उरलो, आतां तो टेंडर जातलो. 2 म्हयन्या भितर ताची वर्क ऑर्डर इश्यू जातली. अरावंड 5 कोटीचो प्रोजेक्ट हो आसा आनी हातूंत भितर आमी तांकां सांगलां की देवूळ हांगा आसा आमचें विठ्ठल रखुमाईचें देवूळ आनी तें आनी हो गार्डन हे दोनूय सिंक्रोनायज करचें म्हणून हेका बरोबर मिक्स जावचें, जाणे करून हाजी पवित्रता आनी हें जातली. म्हणजे हांगा नाका आशिल्ल्यो गोश्टी लोक करपाकूय मागीर इल्ले धाडस करपाना तितले. सो देवूळ आनी गार्डन हें करचें म्हणून आमी भुरग्यां खातीर एक बरी प्ले एरिया खंय दवरल्या हांगा सायडीक. सगळ्या गार्डनाच्या पूर्ण भोंवतणीक ताका वॉकिंग ट्रॅक येतलो आनी ताका सिंथेटीक वॉकिंग ट्रॅक येतलो. म्हणजे जो आमचो मार्क दिना तसो सिंथेटीक ट्रॅक येतलो. जीम आसा, एक हॉल आसा, जी हांगा दुकानां आसा तांकां थंयच दुकानां बांदून दिली वयतली आनी ताचे वयर एक व्हडलो हॉल आसा. सो एक बायणाच्या लोकांक जर फाल्यां खंय तरी बर्थडे करपाक जाय नाजाल्यार आपले खंय तरी एक साखरपुडो करपाक जाय जाल्यार ते इजिली आमी हांगा करूंक शकतले. आनी आमी वास्कोकारा खातीर एक नॉमिनल प्रायस दवरपाक आमी वास्कोकारा खातीर एक खंय तरी डिस्कावंटेड रेट, कित्याक वास्को आनी आमचे तशें हॉल ना. सो हे हॉल आसा, हांगा एक हॉल येतलो आनी थोड्या टायमान हांगा येतलो. सो दोनूय कडेन हॉल सपोज आसले बायणाकारा खातीर नाजाल्यार वास्कोकारा खातीर हो एक कितें आमी डिस्कावंटेड रेट आमी दिवपाक शकता. आमचो इतलोच हेतू आसा की ग्रीन एरियाज आतां सगळ्या कडेन वाडपाक जाय. सगळ्या कडेन बिल्डिंगो आयल्यो म्हणून सोल्युशन जायना आनी बरें दिसना. ग्रीन एरियाज आसप आमच्या खातीर आनी आमच्या फुडल्या भुरग्यां खातीर खूब इम्पॉर्टंट. तशेंच भुरग्यां खातीर प्ले एरियाज आसपूय खूब इम्पॉर्टंट. आज बायणा ह्या भागांतल्या भुरग्यांक आनी सांस्कृताय दरांतली बुकेपाट दरा खेळपा खातीर धाकट्या भुरग्यांक कांय हें ना. सो इवन धाकटी भुरगीं जी आसा ती खंय तरी घराच कडेन खेळटात नाजाल्यार खंय तरी आयची अशी परिस्थिती आसा की रस्त्यारूय खेळपाक मेळना. सो एक तर तांकां जॉगर्स पार्कान व्हरचें पडटा जे खूब पयस आसा आनी ताचे खातीर कोण वचना मागीर. सो त्या खातीर म्हाका हें दिसता म्हाका एक बरें जातलें आनी ह्या सगळ्या वाठारांतल्या लोकांक धाकट्या भुरग्यांक सांजचे येवन हांगा बरें बसून बरी आमी ग्रिनरी करतले. दोनूच झाडां आनी थोड्या दिसां म्हणटा वेगळेच प्रकारचें एक लँडस्केपींग करून म्हणजे बायणाकारांक एक बरें साधन दिवपाचें आमचें प्रायवेट कंपनी डेव्हलप करपाक दिल्ले ते कॉन्ट्रॅक्ट जावंक ना, ताका लागून हे अशी जाली अवस्था. हे फावट जे तुमी डेव्हलप करता ओनरशीप विल बी विथ द म्युनिसिपॅलिटी. हय, ओनरशीप विल बी विथ द म्युनिसिपॅलिटी. म्हणून हांव जाल्यार प्रॅक्टिकली म्हणटा म्युनिसिपॅलिटीन ओनरशीप जरी आसली ताचें मेंटेनन्स कोणाक तरी दिवपाक जाय. कित्याक म्युनिसिपॅलिटी कॅनॉट मेंटेन. आमी हाजे पयलीं गार्डन्स पयल्या म्युनिसिपॅलिटी कडेन मेंटेनन्स तांचे कडेन तशे लोक ना, सो ते मेंटेन जायना.
सो ते कोणाकडे CSR एक्टिविटी अंडर नाल्यार कोणाकूय आमी व्हडल्या देवळाकूच रिक्वेस्ट करूंक शकता की तुमचो सपोज तुमकां सपोज दिसता की गार्डन बरें जावचें, देवळाचो आवाज बरो पवित्र उरचो, तुमीच मातशें मेंटेनन्स करा, तुमीच गार्डन करा. थोडे बिल्डर्स हांगा आसा तांकां इनवॉल्व करपा जाता, तांकां सांगपा जाता. आनी बायणां अशे खुबशे बिल्डरूय आसा जो एक बरे गोश्ट जाता जाल्यार ताका नाय म्हणचें ना. सो मेंटेनन्स कोणाक तरी दिवप हें खूब गरजेचें आसा. आमी तांकां सांगलां की कॉन्ट्रॅक्टानूच पयलीं 5 वर्सां मेंटेनन्स करपाक लँडस्केपींग कोणाकूय दी म्हणून. सो तेंय बी आमी कॉन्ट्रॅक्टानूच घालपाक पळयता जेणे करून 5 वर्सां तरी आमी पयलीं मेंटेनन्स